Like, subscribe, and get notified. Residents of Datrem in Bhati are still struggling without a tar road even after many decades of independence. Around 10 houses in the village depend on a mud road that passes through the forest, and locals say they face serious difficulties while traveling. Several people have reportedly fallen from their two-wheelers while using this unsafe road. Residents are once again appealing to the current MLA and authorities to take immediate action and complete the road without further delay. लाईट उदक रस्तो हे सारखे गांवाच्या लोकांची सारखे गरजेची वस्तू. आता हांव आसा जात्र्या भाटी ह्या गांवांक आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान पळयतात हे लोक जे म्हाज्या फाटल्यान उबे आसा हे खंय तरी आपल्याक रस्तो ना, आपल्या गांवांक जात्र्या ह्या गांवांक येवपाक रस्तो ना, रस्तो आसून सुद्दां खंय तरी फॉरेस्ट हो रस्तो करपाक दिना म्हणून ते हांगा आयज आपली कागाळ जी आसा ही घेवन येयल्ले आसा आमचे फुड्यान. आतां पळयात हो रस्तो जो आसा हो जेन्ना गोवा मुक्त जालो पोर्तुगीजा पासून तेन्ना सावन हो रस्तो जालोच ना. हे लोक म्हणटात की तांकां ह्या रस्त्याक लागून कितलेशेच त्रास जे आसा हे सहन करपाक पडटा. येता वयता तेन्ना खंय तेंची भुरगीं पडटात, तशें पावसाक सगळें रेबो जाता. आतां तेणी कितलेशेच आमदाराक हे सांगलें आनी सांगून खंय तरी जो प्रसाद गांवकर जेन्ना आमदार जालो सांग्या वयलो तेन्ना खंय तरी तेणें हांगा हे रस्त्याक पळोवंक शकता फाटल्याच्यान थंय हाडून कवर मारलें. आतां ते कवर मारलें ते फॉरेस्टाक कळ्ळें आनी फॉरेस्टान ते कवर मारलेलें ते खंय तरी भरून घेवन गेले आनी थोड्या दिसांनी हांगा माती घातली ह्या रस्त्याक थोडे कडेन. ते मातयेचेर कितलेशीच लोक थंय निसरोन पडले आनी तांकां इंजरीज जाल्यो. आतां हांगा मोठे प्रश्न उबे रावतात. जेन्ना कसलेय गांवांक कितेंय डेव्हलपमेंट जाता जाल्यार फॉरेस्ट खंय तरी आडयता. आतां हे फॉरेस्ट जे आसा हे लंडनचे अमेरिकेचे काय कितें अशे बी प्रश्न उबे रावता. कारण हे जे लोक आसात हे इंडियन आनी फॉरेस्ट बी इंडियेचेच. खंय तरी हे लोकांची गरजेची ज्यो वस्तू या गरजेक लागपी कसली साधन सुविधा आसा खंय तरी फॉरेस्टान दिवपाची गरज आसा. रस्तो जावं लायट जावं हे सगळें. आतां लायट तर दिल्लीच आसा जाल्यार रस्तो कित्याक आडयता अशे मोठे प्रश्न उबे. म्हाका 50 वर्सां मनीस जाला हांव. मागे बापूय आसलो हांगा तेन्ना सावन आमी पळयता रस्तो जालो ना. आतां आमगे पळय डेली आमी रातची सकाळ 7 वयता कामां, हांव रातची 8 8:30 बी पावता. हे रस्त्यान स्कुटर घेवन वचपाक सगळी काबार जाता. आमगे स्कुटर सगळी खिळखिळोन गेली. तेका मेंटेनन्साक म्हयन्या कितले पयशे घालचे पडटा. आनी वाटेर जनावर मेळटात ते त्रास करतात. रस्त्या लागून म्हटल्यार आमकां सगळो तांबडो रस्तो, ते फातर सगळे आनी पावसान त्रास जाता चड आनी आमी पडटा बी तेजेर. म्हणल्यार आतां कितली वर्सां जाली हो रस्तो जावना आनी कितें आहा हेजे फाटल्याच्यान रिजन? रस्तो म्हटल्यार कितें ते प्रसादान करपाक घेतलेलो, प्रसाद आमदार आसतना तेणी तो कवर घातलेलें अर्धा काळ ते फॉरेस्टान आडयलो. बाबा ह्या रस्त्या लागून आमकां भरपूर त्रास जाता. तेन्ना आंकवार आसतना पसून हो रस्तो आतां तसोच आसा, अजून चालू जावना. कित्याक आमी येयल्ले तांकां सांगता कर कोण करना. तेन्ना लग्न जालें, हांगा म्हाजी भुरगीं जालीं 2 जाणां, भुरग्यांची भुरगीं जालीं तरी हो रस्तो जायना. थंय फाटली फॉरेस्टान माती मारली तेन्ना म्हाजे चेडूं येतालें तें पडलें घेवन. आनी इतलो आमकां ह्या रस्त्या लागून त्रास जाता. तेन्ना ह्या आमदार आमचो आसा त्या आमदारान हो रस्तो करचो. त्याची बगर हो कोण करूंक शकना, तेणेच करपाचो हो रस्तो. म्हणून हांव तेजे कडेन सामकी विनंती मागता की तेणें हो रस्तो करून आमचो दिवचो. आतां कितली घरां आसा आनी तुमी आतां बायल मनीस रातची येता, लायट बी आहा रस्त्याक कितें आहा? ना, ह्या रस्त्यार लायट ना, कांय ना. एक टायमार रातची येता, भुरगीं शिकोवंक वयतात, कामाक वयता, ते राती 12 येता वयता. आनी ह्या रस्त्या लागून आमकां भरपूर त्रास जाता. मातशें कशें करून बाबा रस्तो करचो. कित्याक लागून पळय एक फातर पडटा हें करता कोण बावडो कित्याक गाडयेर आसल्यार कोण काडून उडोवपाक शकना. कित्याक आमी कशें पडत हे भुरगीं सकाळ फुडें कामाक वयतात जावं कोण आपल्या पटाबरी वयता. कळ्ळें तुका? कोणूच वासपूस ह्या रस्त्याक करना, कोणूच करना. कित्याक रस्त्यान येता वयता कितले लोक हे पात्रांव थोडे लोक ना पूण कोणूच ह्या रस्तो बाबतो करया आमी अशें म्हणून कोणाक उतारना. कळ्ळें तुका? आतां आमदारा बी केन्ना म्हणलें तुमी? आमदारा 1 पाट 2 पाट केल्ले मेवळे आमी. आमदार म्हणटा करया तुमी आतां पास जावन येवपा जाय म्हणटा. हेजे पयलीं कवर मारलेलें न्हू तेजेर? कवर मांडून घेवन गेले न्हू, फॉरेस्ट येवन घेवन गेले जाल्यार ताका कोण तरी बंदी दिली जाल्यार तो रस्तो उरता आलो न्हू. आनी रस्तो बेगीन आतां कितले आमदार येतात, इलेक्शन येयले आमदार येतात, कोण सरपंच येतात, सगळे येतात हांगा, सगळे आश्वासन दिता वयतात.
आता पळया आता आमदारा फुडें येता आसता आमदारा फुड्यान गेल्ले आमी पूण ताणें करता दील सांगला आनी ताणें तो बेगीच्या बेगीन रस्तो करून दिवचो. आतां तेजे कडेन आमी एक रिक्वेस्ट आहा तेजे कडेन आमगेलो. आता हे लोक म्हणतात की ते स्थानिक आमदार सुभाष फळदेसाय कडेन वचून तेणी आपली जे रस्त्याचे कागाळे मांडल्यात आनी तेणी आश्वासनां दिलां. आता ते म्हणटात की तांकां जे आतांचे आमदार आसा सुभाष फळदेसाय तेंचेर होप आसा आनी ते करतले अशें ते म्हणटात. आनी एक 1.5 वर्स अशें उरलां इलेक्शनाक ते पर्यंत ते करतले असो तांकां होप आसा. सो स्थानिक आमदारान खंय तरी हो रस्तो जाता तितले बेगीन तांकां करून दिवपाची गरज आसा जेणे हे लोकांक खंय तरी थारो मेळटलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.